भाऊ आज पार्लमेंटरी कमिटीची मिटींग जाल्ली आनी वन नेशन वन इलेक्शनाचेर जाल्ली मिटींग. सो तुमकां कितें सांगता दिसता? ह्या हाचेर वन नेशन वन इलेक्शन ह्या संदर्भात सगळ्या राज्यांनी ही जी जॉयंट पार्लमेंटरी कमिटी आसा ते सगळ्या राज्यांनी वचून सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीक आसतले जे कोण ह्या संदर्भात मार्गदर्शन करपी अशी जे काही व्यक्ती आहा तांकां आपोवन तांचें मत जाणून घेवपाचें काम ही कमिटी करता. एक 8-10 राज्यांचे मिटिंग जाल्ले आसात, आज ते गोंयान आसात आनी ह्या विशीं चर्चा करून की लोकांचें मत सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचें मत हें घेवन तो रिपोर्ट ते जॉयंट कमिटी मागीर सरकाराक सादर करतली आनी सरकार ताजे नंतर विचार. फिजिबल आनी पॉसिबल आहा? तोच अभ्यास चालू आसा. ते आत्तां आमी ताजेर निर्णय घेवंक शकना. लोकांचें मत जाणून घेवन जशें मेजॉरिटी मत कशें आसा त्या पद्दतीन कमिटी रिपोर्ट दितली. पूण तुमकां पर्सनली कितें दिसता भाऊ? पर्सनली जावंक जाय, कारण ज्या पद्दतीन आमच्या देशांत इलेक्शन जाता म्हणजे खंयचोच दीस असो आसना म्हणजे पंचायत धरून लोकसभे पर्यंत किंवा सोसायटी आसतल्यो किंवा सहकारी क्षेत्रांत आसतले अशें एक दीस असो इलेक्शन शिवाय वचना. त्यामुळे ही जी मेजर जी इलेक्शन्स आसा खंय जिल्हा पंचायत आसतली किंवा पंचायत आसतली ते लोकसभे पर्यंत ही जी 4-5 मेजर जी इलेक्शन आसा ती जर एक दिसाक जाली जाल्यार आज जो काही ह्या संदर्भात कोड ऑफ कंडक्ट लागून जो ज्या वेळेचो अपव्यय जाता, पयशांचो अपव्यय जाता आनी सगळ्या हेतूंच्यान जे देशाक नुकसान जाता तें नुकसान निश्चितपणे भरून येतलें असो एक मोठ्या प्रमाणात विचार आहा. ताजे दुसरी बाजूय पडताळपाचें काम जें आहा ती ही कमिटी करता आनी म्हाका दिसता ही गोश्ट जर जाली जाल्यार देश आनी बरो फुडें सरतलो, विकासान फुडें वतलो अशें म्हाका दिसता. थँक्यू.